राज्यात आता दिसपट्ट एक अपघात असताच मंगळवारी फोण्या बोरी पुलार दोन दुचाकी मध्ये टक्कर झाल्यान अपघात झाला. या अपघातात दोनही दुचाकी चालवपी जखमी झाल्यात. पुलार येरादारी काय वेळा खातीर आडावून उरली. पळयात कृष्णा नायकाचा रिपोर्ट. एक एक्सिडेंट झालो पुलाचेर. दोन बायका मदीं एक मडगांव वयताली एक फोण्या वचपाक वयताली. ताचे मदीं एक्सिडेंट जालो. दोगांकी बरो माल लागिल्लो आसा आनी ही ट्राफीक हांगा जाम. ट्राफीक अर्दवर जालें आसा. ट्राफीक जाम आसल्यार अजून आतां पुलीस हांगा पावना. अजून आतां हाजे मुखार पुलीस पावपाचे. आपूण एम्बुलंस आतां आयली आनी तांकां घेवन येयल्ले आसा. ट्राफीक जाम आशिल्लो. बस आशिल्ले मागीर मुखार बुलेट आशिल्ली. बुलेटूक येयली तेगे फाटल्यान हांव येयलो आनी सडनली तेगे येतालो मुखारल्यान. तूं खंयचो? हांव सावडे. सावडे. तूं खंय वयतालो? सावडे वयतालो. आं तूं खंय वयता? तूं खंय वयतालो? तूं खंय वयतालो? तूं मडगांव वयता? मडगांव वयतालो. आनी तो तो खंय वयतालो? तो तेवडे वयतालो. तूं कितें जालो आतां? तूं एकलो आहलो? एकलो आशिल्लो? गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकार आनी भक्ती पैवाळगी.